मंगळा सर पदवीदारा देवा बाप्पा आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय हो सगळो दीस तुका आयकून तुका वळखल्या परत जे सांगता तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुजें आराधन करूंक तुजें उतर आयकूनची कृपा आमकां दिलाय ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता वय तूं परगट जावन आसाय आनी परगट जाल्ल्या तितलो आमचो आनंद वाडोवन आसाय आमचो संतोश वाडोवन आसाय जिविताच्या वाटेर आमकां मुखार व्हरून आसाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान सुम्या तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भुरग्यांक आमकां समे तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरोवन इस्वार्थ तूं परगट करूंक आमी तुज्या हातान दिता हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 पवित्रात्मा पवित्र सभांक सांगता आयकूंक मौन आसा तो आयकूं हे सुम्याचें उतर आयकूनचें मौन घेवन आयिल्ल्या मोगळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमी सभा विशयांत आयकून आसा आनी सभे विशयांत आज निमाणी शिकोवण जावन आसा आमी हांगा ताळो मात्र संदेश आमी न्हय संदेश जावन आसा देव ताका तुमी विरोधू रावनासतना खालतेपणान आयकल्यार कसले आशिर्वाद आमकां बसयला आमी आयकोवया म्हणून बूक ऑफ वर 16:20 वळवास प्रवर्ब 16:20 आमी आयकोवया उतर चीत दिवन आयकता उतर चीत दिवन आयकता तो सफळ जाता तो कितें जाता ओडोली पाद्र्याबान सांगलां हांगा जें कितें आसा हें आमी आसा हें सगळें उतरा खातीर ह्या उतरा वरवीं आसा म्हणून वयमू दुसरें कांयच ना मोगाळ भावा भयण्यांनो कित्याक म्हळ्यार चीत दिवन आयकूंचें म्हळ्यार आयकूंक सगळीं जाणां आयकतात चीत दिवन आयकूंचें म्हळ्यार हेरांचे चुकी सोदून काडूंक न्हय हेरांची झट्टी करूंक न्हय आनी की म्हजें तें कितें उणें आसा सुम्यांक कितें मानवाना ह्या संवसाराक संबंद पडलेलें कितें आसा तें आयकून आमी सोडटाना सरस्पर देव आमकां सुपळ करता सुपळ जिवीत सरस्पर आमकां दिता म्हणजे दावीद ह्या जुजाच्या विशयान तुमी आयकला वय मू सरस्पर देव तांचे सांगात आसलो कित्याक आसलो देव कितें सांगता तें चीत दिवन आयकतले त्या वरवीं तें सुपळ जालें म्हणटा पवित्र बायबल पळया आतां हांगा येवच्या ह्या सभेक येवच्या लोकांक एक आतां एक अवकाश आसा न्ही कितेंय तेसांव आसल्यार बरोवन घालूंक हांगा अवकाश आसा आनी हें बरेंच आनी ह्या तेसांवा खातीर दीस हर एक दीस खळा नासतना विनवणे भेटोवन आसात वय मू हें बरेंच आनी आतां ह्या सभेक येतल्या लोकांक आराधना वेळार अर्देवार कितें आसा तांच्या खासगी गरजां खातीर मागतात आनी हें बरेंच हें सभांनी आसूंकूच जाय पूण हाचेरच आमचो भरवोसो हाचेरच आमची संपूर्ण पातयणी दवरून हाच्या खातीरच आमी होंदून जिवंक नजो कित्याक बायबलान खंयसरी अशें बरोवंक ना मनशांनी मागलेल्या वरवीं आमी सुपळ जाता म्हूण खंयसरी बायबलान बरोवंक ना पूण देवाच्या उतरां वरवीं आमी सुपळ जाता म्हणच्या खातीर हो सगळो पवित्र बायबल बरयला कोणी मनीस आपलें काळीज सरस्परांतून पयस करता मनशाच्या जाणवायेचेर ह्या मनशाचेर विश्वास दवरता तो मनीस शिराप पडलेलो जावं म्हणटा बायबल ह्या देखून आमच्या मनशांची आमची भावार्थाची बुनियाद मनशाच्या जाणवायेचेर न्हय बगार देवाच्या सक्तेचेर पडोवन दी म्हणटा पावलू देवाची सकत कोण जेजू क्रिस्त देखून मागणें सुवार्ता विनवणी आराधना बलिदान सगळें क्रिस्ता खातीर जायजे तातूंत क्रिस्त परगड जायजे मोगाळ भावा भयण्यांनो कोणी सेवक धर्मदूत ह्या प्रावादी तुका एक फावटी देवाची वळख दिली परत्यान तांच्या फाटल्यान आमी वेचे न्हय क्रिस्ता फाटल्यान मात्र आमी वचूंक जाय त्या वेळार मात्र आमी कितें जाता आमी सुपळ जाता 91 किर्तन आसा वय बायबलांत देव राखणदार म्हणून पूण आमी सगळीं दिसाक एक पटी म्हणी तें वाचता वय मू सगळ्या संवसारांतलो लोक वाचता वय मू पूण मोगाळ भावा भयणीनो सगळ्यांनी तें वाचूंक ना ह्या हर एकल्यांक ताचो आदारय मेळना वाचल्ल्याक उलय ताचो आदार मेळना कोणाक तो आदार मेळटा कोणें तें वाचूंक आसा एक वेळ आमी आयकोवया साम 91 वर्स 1 आनी 2 वाच किर्तन 91 1 आनी 2 वाच जो मनीस परमोन देवाच्या आसऱ्यान रावता आनी सर पदवेधाऱ्याचे सवळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे खोटे पळया देवा कितें मानवाना संवसाराक कितले संबंध पडला ते सगळें सोडताय सांडताय ताळण्यो वडण्यो आशा स्वार्थ पुरा सोडले आतां म्हाका देव सोडल्यार कितेंच ना कांय ना मनच्या बरी स्कलतो जावन तूं देवाक वळखताय आनी ताच्या पांयां त्याला बसलाय जाल्यार तुवें हें किर्तन सांगीत आनी तुका तो आदारय मेळटलो
आमी देवी जाय संवसारी जाय म्हण सांगून हे मागणें म्हणटाना आमकां आदार मेळना. माते वांजेला वस्वर 10:30 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 10:32 कितें म्हणटा? जेजून सांगलें उतर ऐका. देखून मनशा वजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता हां, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा वजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. अर्थ कितें? ह्या संवसारांत सोम्या तुजे बगर म्हाका कितेंच नाका. सगळें ताळण्यो वडण्यो आशा ग्रेस्क्याची आशा संवसाराचो स्वार्थ पुरो सोडलाय. कांय नाका. जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजो म्हणटाय जाल्यार हाज्या उपरांत मोगाळ भावा भयणीनो, तुजी खंत ताजी खंत, तुजी पिडा ताजी पिडा, तुजें डिप्रेशन ताजें डिप्रेशन, तुजें रीण ताजें रीण, सगळी जबाबदारी तो तुजी म्हजी घेतलो. ह्या प्रमाणे आमी ताका समर्पीत जाताना कांय आमकां आमची खंत ना. मागीर सगळें तो चलयतलो. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या प्रमाणे तुमी आयकोंक बसतात जाल्यार सुपळ जिवीत तुमकां जायत जाल्यार तुमी ऐका आनी खंडीत आमी सुपळ जातले. आज तूं कितें गरजो घेवन आयलाय, कितें तुजें गरज आसा पळय तें सरस्पराक कळीत आसा. उतार ऐकत ऐकत तो आमचेर आशिर्वाद घालतलो. देखून निमाणी शिकोवन आमी आयकोवया. उगडापणान सबूक अवस्वर 3 ओळ 14 तावन 21 पर्यंत आमी काल गेल्या त्या शनिवारा खंयसर रावयल्लें ते पर्यंत वास. लवोदिसियांतले पवित्र सभेच्या पालक देवदूतांक अशें बरय. हां, आमेन नावाचो म्हणजे विश्वासी आनी सात्विक साक्षी देवाच्या श्रेष्ठेचो आराम तो अशें म्हणटा. हां, तुजे विशयान सगळें हांव जाणा. तूं थंडय न्हय ओणय न्हय. थंडसू वा ओनूसू तूं जाल्लोय जाल्यार, हां, पूण तूं थंडय न्हय ओणय न्हय, बगार शेलमाडो. देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयतां. हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं धराळ आसा. हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं धराळ आसा. म्हाका कितेंच उणें ना म्हाका कितेंच उणें ना अशें तूं म्हणटाय. तूं म्हणटाय. कोण म्हणटाय? तूं म्हणटाय. हांव म्हणटा. आतां ही सभा म्हणटा भौतीक रितीन बारीक ग्रस्त आसा. ग्रेस्के आसा, जागे आसा, घरां आसा, भाड्याक दिलां तर जायतें आसा म्हणटा. कांय उणें ना म्हणटा. कोण म्हणटा? हांव म्हणटा. तुमी म्हणटात. आमी हडोल आयकले न्ही, परत्यान आयकुया. लुकाच्या वांजेला एकलो आसलो न्ही. लूक चॅप्टर 12:16 to 19 आमी आयकुया. थंयसर एकलो आसा न्ही. तो कितें म्हणटा पळय हडोली आमी आयकला न्ही. लूक 12:16 तावन 19 वाच. उपरांत जेजून तांकां ही वपार सांगले. एक वपार सांगले. हां, एक ग्रेस्त मनशाच्या भंयत एक पावटी उदंड पीक जालें. हां, तोळ तो आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो, हांव कितें करूं? म्हजें पीक दास्तान करूं? म्हाका सुवात फावना. हां, शेकी तो म्हणालो, हांव एक करतां. हां. म्हजी कोटार हांव मोण घालतां हडोल आयकला. आराकाची कोटारां न्हय. कोटारां म्हळ्यार आराकाची न्हय. म्हण घालता आनी ओडकन बांदतां. ओडकन बांदता. सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तांतू भरता. तांतू भरता. उपरांत हांव म्हाका अशें म्हणटा, बरें एकादेल्यार बसता आनी म्हणटा, अदृश्टवंत मनशा, साबार वर्सांक पावाशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा. सवकासाय घे, खा, पिये आनी गम्मत मार. पळया त्या सभा कशी सांगता तशें वय म्हणटा. वय मग जायते म्हज्या लागीं आसा. म्हाका कांय उणें ना. म्हळ्यार म्हाका मागण्यांची गरज ना, रितीरीची गरज ना, विनवणेची गरज ना, देवाच्या उतरांची म्हाका गरज ना. सगळें आसा म्हणून. पूण हें सगळें धरून आमी देवाक धरूंक जाता की ना म्हणटा. जेजून सांगलें कितें आयकुया. मॅथ्यू न्हय पुरो थंय पुरो बाय. माते वांजेला वस्वर 6 ओळ 24 वास. जेजून कितें सांगलें हें सगळें धरण आमी देवाक धरूंक जायना म्हणटा देव. भौतीक रितीन तूं घट्ट आसून आत्मीक रितीन आमी जिवंक जायना म्हणटा देव. आमी आयकुया. मॅथ्यू 6:24 वास. कोणाकच दोग दनयांची साकरी करूंक साध्य ना. हां, कारण एकच तो एकल्याचो द्वेश करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लब जातलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. आतां एक धनी आमचो सरेस्पर देव वय मग जेजू क्रिस्त तो एक धनी. आतां आनी एक धनी कोण? दुडू. आतां देव आमकां धनी जाल्यार आमकां दुडू धनी जायना. पूण थोडे आतां देवाची वळख ना थोड्यांक. दुडूच तांकां कितें जाला? देव जाला. आतां जाकेव आसलो. तुमी आयकलां जायते फावटी वय मग. जाकेवाक पयलो कोण धनी जावन आसलो? दुडू. वय मग जेजू जाकेवाच्या घरा गेलो आनी जाकेवान कितें म्हणलें? सोम्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक दिता. कोणाचें लुटलां ताका 4 वांट्यांनी पाटी दिता म्हणलें. वय मग 90% गेले. वय मग खाली उरलें कितलें? 10%. आतां ताका दुडू देव जालो गी ह्या जेजू धनी जालो. पळया न्ही गी. पयलो दुडू धनी आसलो. एक धन्याक कितें केलें ताणें? लात मारून धांवडयलें. आनी दुसरो धनी आसता सोम्या तुमचो म्हजो धनी. पूण ही सभा कितें म्हणटा? आतां फाटी वच. हांव ग्रेस्त म्हज्या लागीं जायते आसा. भौतीक रितीन ही सभा बारी बरी आसा. आमी आयकुया. परत वाचता हिंतावन. हांव ग्रेस्त
आनी म्हजे लागीं दराळ आसा दराळ आसा म्हाका कितेंच उणेना म्हाका कांय उणें ना अशें तूं म्हणटाय आं. पूण तूं निजायकी कितलो किरकोळ पळया आता भौतीक रीतीने सभेचो लोक उलयतना आत्मीक स्थिती पळयता पवित्रत्व ह्या सभेची आत्मीक स्थिती पळयतना आता पवित्रत्व कितें म्हणटा पळया हा आता वास तूं निजायकी कितलो किरकोळ कितलो किरकोळ कनिश्ट कनिश्ट आनी बिके फास्ट बिके पास्ट कुरडो आनी विणगो कुरडो आनी विणगो हें तूं सुने नाय हे पवित्रत्व सांगता आजकाल ह्या संवसारांत ती कांय उणें ना न्ही जाणवाय ग्रेस्तकाय अधिकार आनी देणी आनी ग्रेस्तकायचो अहंकार हें पुरो आसा म्हणटात हें पुरो आसा पूण देवान दिश्ट घालून पळयतना कांय ना शून्य कन्नड बೈಬಲಾಂತ ಬರೆಯಂ ಬರೆಯಿಲ್ಲ ನೀನು ಕನಿಷ್ಠನು ನೀನು ದೌರ್ಭಾಗ್ಯದವನು ದುರಾವಸ್ಥೆಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದವನು ನೀನು ದರಿದ್ರನು ನೀನು ಕುರುಡನು ನೀನು ಇರುವವನು म्हणून ನೀನು ಭಿಕ್ಷುಕನು म्हणून कसले कसले शब्द पळया देव वापरता हांव ग्रेस्त म्हजे लागीं दराळ आसा म्हाका कांय उणें ना मागण्याची गरज ना रितीरीची गरज ना देवाची गरज ना खंयच्याची गरज ना म्हणटाना तस जाल्यार मनशांची आत्मीक स्थिती पवित्रत्व पळयतना कशी आसा पळया पळया पाऊल विशयान तुमी जाणात वैमू पाऊल सगळ्या संवसारांत सुवार्ता परगट केल्लो मनीस वैमू आजी ताणें सांगलें क्रिस्त परगट जायची वच्च म्हजो संतोष म्हणलें ताणें कशेंय जावं दी वो पाऊल सगळ्या संवसारांत सुवार्ता परगट केल्लो पाऊल एक फावटी तेज्या आत्मीक जिणयेचेर तो दिश्ट घालता आत्मीक जिणयेचेर दिश्ट घालतना ताजे विशयान तो कितें म्हणटा आमी आयकुया रोमांकारांक बरयलें 15:7 आनी 4 ऐका रोमन चॅप्टर 7:24 आत्मीक जिणी पळयतना पाऊलची कशी आसा पळया तोच म्हणटा ताज्या उतरांनी ऐका कसलो निर्भागी मनीस हांव कसलो निर्भागी मनीस हांव मरणाचे पदवेकाल असलेले ह्या कुडीतावन कोण म्हाका वाटयत आता तुम्ही सांगा सगळ्या संवसारांत सुवार्ता परगट केल्लो पाऊल आपली आपली आत्मीक जिणी पळयतना अशें उलयता जाल्यार हांवें आनी तुवें कशें उलोवंक जाय आनी कितल्या आत्मीक जिणये विशयांत आमी गुंडायेक वचोवंक जाय आनी कितले लजन आमी भरूंक जाय आमची कशी आसा म्हणून तसो म्हणटा बरें आदारूंक जाय पूण म्हाका बरें आदारूंक जायना देखून आत्मीक स्थिती पळयतना ताकाच लज दिसता कोण म्हाका वाटयत कोणांतल्यान भायर काडीत जेजू क्रिस्त एकलो मात्र भायर काडूंक शकता म्हणटा तो आनी कोणाय वरवीं तें साध्य ना म्हणटा देखून मोगाळ भाव भयणीन ह्या संवसारांत कोण आपूण ग्रेस्त आसा भौतीक रितीन म्हाका जायते आसा म्हणटात पळया तांची आत्मीक दिश्ट कुरडी आसा म्हणटा जेजू उडोली आमचो भाव गोंयांत हांव आयला भाव इतर हांव आनी तो आमी थंय उलोवन आसतना ताणें म्हणलें ब्रदर तुमच्या मँगलोरांत मात्र अशें ह्या प्रमाणे देवाचें उतारणे शिकवणें आसात आमच्या गोंयांत हें ना म्हटलें ताणें अशें शिकवणें ना चत्राय ना बेश्टावणी ना कांय ना कित्याक आसली चत्राय आनी बेश्टावणी म्हणल्यार मात्र आमकां आमची आत्मीक जिणी कशी आसा म्हण कळटा ना जाल्यार संवसारी रितीन आमी शास्त्रां बरी फारिजेवां बरी आमी कुरडे जावन आसता जुवांचो वांजेल अवस्वर 9:30 आनी 9 ऐका जॉन चॅप्टर 9:39 जेजू शास्त्रांक आनी फारिजेवांक आमकां धार्मीक दिश्ट आसा म्हणटल्यार कितें म्हणटा ऐका तितल्यार जेजून म्हणलें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला नितीचे फैसल दिवंक म्हणून हांव ह्या संवसाराक आयला कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला शास्त्री आनी फारिजेव कितें म्हणटले आमकां सारकें दिसता म्हणटले वय मू पूण जेजून कितें म्हणलें तुमकां धार्मीक दिश्ट आसा वय पूण तुमचे आत्मीक दिश्ट ना आत्मीक दोळ्यान उक्ते जावनात म्हणटा पळया कोणाक भौतीक दिश्ट आसा भौतीक रितीन तो सुखी आसा ताका आत्मीक दिश्ट ना आतां दाखल्या खातीर डॉक्टर आसात वय मू दोळ्यांचे आई डॉक्टर आसात ते दुसऱ्यांच्या दोळ्यांक दिश्ट दितात वखद दिवन वय मू तांचे दोळे उक्ते जाल्यात आत्मीक दोळे ते आणखी कुरड्यापणांतच आसात ह्या प्रमाणे हे शास्त्री आनी फारिजेव तुमचे आत्मीक दिश्ट बंद आसा देखून देव कितें आशेता देवान पळयतना तुमी विणगे कुरडे बिके पाश्ट म्हणटा जेजू आतां हडोलो आमी त्या ग्रेस्त मनशाक आयकले वय मू म्हज्या लागीं दाराळ आसा कोठारां बांदल्यात खाता जेवता न्हिदता पियेता म्हणूं लागलो वय मू देव ताजी आत्मीक दिश्ट पळयतना ताजी जिणी कशी आसा लुकास सवांजेल अवस्वर 12:19-20 वाच लूक 12:19 आनी 20 त्या ग्रेस्त मनशाची आत्मीक जिणयेचेर दिश्ट घालतना देवान ताजी जिणी कशी आसा पळया उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा साबार वर्सांक पावाशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा सावकासाय घे खा पिये आनी गम्मात मार भौतीक रितीन तो बरें उलयलो आतां ताजी आत्मीक जिणी कशी आसा देव उलयता मुखार वास पूण देवान ताका सांगलें देवान ताका म्हणलें हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसरचो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो
असली गत म्हणीत आपणाकच दिरवी पुंजयतल्यांची आं पूण देवा उजेर ग्रेस्त जावन नातलेल्यांची संवसारी रितीन आमच्या लागीं जायतें आसा भौतीक रितीन आमी ग्रेस्त पूण आत्मीक रितीन देवान पळयतना आमी विणगे कुरडे ह्या ग्रेस्त मनीस ताका पिसो जावन दिसलो देवाक हत्त पिशा कित्याक आत्मीक जिणे ना भवार्थ ना सत ना देव भिरांत ना सुवार्थ ना तुज्या लागीं देवाचो एकवट कांय ना विणगो देखो जाणवायच्या बुकान 10:5 आनी 9 वाचया विजडम चॅप्टर 5:8 आनी 9 कितें म्हणटा थंय सांगता बरें उतर त्या जाणवायच्या मनशान बरयलां पळया आमच्या गर्वा वरवीं आं. आमकां कितें फायदो आमच्या मेळ्ळो गर्वा वरवीं आमकां कितें फायदो मेळ्ळो आमचे ग्रेस्तकायेन आनी बाडायेन आमकां कितें दिलें आमची ग्रेस्त काय आमची बडायन आमकां कितें दिलें हें सगळें एके सावले परी हें सगळें एका सवळे बरी धाम धवी आडलेले कोबरे परी दावी हाडलेल्या खबरे बरी संपून गेलें कितें जालें एक पिढ आयली एका भुरग्याचें काजार जालें एक घर बांदलें वारें आयिल्ल्या बरी तुजी ग्रेस्त काय गेली देखून हिंदीत एक बरे एक हें आसा सांगणी आसा जिस व्यक्ति में घमंड का हवा है उसे ना दुआ ना दवा दोनों काम नहीं करता है म्हणून घमंड का हवा जिस पर है उस पर दवा और दुआ दोनों काम नहीं करेगा घमंड ग्रेस्त कायचो घमंड हांव बरो आसा म्हणलेले घमंड सगळें म्हज्या लागीं आसा म्हणचो घमंड देखून आमी ते कंतार म्हणटानी वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी मोजे ताका खंयचें सरी जाय सोमी मोजे व्हरतें दायज आत्मीक रितीन कितें आसा ही सभा विणगी आसा नगडी आसा कुरडी आसा एका हीन परिस्थिती कांयच देवाक पळोवंक मेळना मोगळ बाबडीनो असलो लोक ह्या संवसारांत जायतो आसा की ना आमी भागी आमचे आत्मीक कुरडेपण काडूंक आत्मीक कुरडेपणांत दिश्ट दिवंक मोगळ बाबडीन आज आमकां हांगासर देवान आपोवन हाडला आमी फाटया उगडापणान सोबूक आतां ह्या कुरडेपणांत आसलेल्या सभेक देव कितें म्हणटा आमी आयकुया देखून हांव सांगता ती बुधबाळ ऐक पळया हांव सांगता ती बुधबाळ आयक तूं निजायकी ग्रेस्त जावंक अपेक्षिताय जाय जाल्यार की तूं ग्रेस्त जावंक अपेक्षिताय जाल्यार म्हजे लागचे फुटा घाल्ले भांगर घे पळया आतां तो ही सभा ताजे विशयांत ग्रेस्त म्हणटा वय मू आतां न्ही जाय की देवाच्या दृश्टेन तूं ग्रेस्त जावंक आशेताय जाल्यार आत्मीक दृश्टेन तूं ग्रेस्त जावंक आशेताय जाल्यार म्हणटा वय मू तर आनी कितें करीजे आतां कोणें ग्रेस्तकायचेर विश्वास दवरला ग्रेस्तकायच म्हजो देव या धनी म्हूण ताणें सांगलां आतां ताणें देवाचेर विश्वास दवरीचे आनी ती ग्रेस्तकाय कितें आसा आमी आयकुया तिमोथीचें पयलें 15:17-19 आमी आयकुया देव म्हणटा खरेंच तूं ग्रेस्त जावंक आशेताय म्हज्या दृश्टेन ग्रेस्त जावंक आशेताय जाल्यार तुवें कितें करीजे ग्रेस्तकायच दुडुया ग्रेस्तकायच धनी म्हणून पातयेर रावल्यानी कितें करीजे पूण आमी आयकुया ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्या ते न्ही बाय तिमोथीचें पयलें 15:16-19 पर्यंत 1 Timothy chapter 6:17 to ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी हां ग्रेस्त जावन आसलेल्यांक हां. आपणे गर्वाक पडा नये म्हूण फरमाय पयलें गर्व नाका कित्याक भौतीक ग्रेस्त काय देवाचें एक देणें आशिर्वाद जावन आसा तें तातूंत गर्व नाका दिता देव ते गर्व नाका हां तांचो बरवसो अतीर जावन आसलेल्या ग्रेस्तकायेर न्हय बगार सर वस्तू दिवन आमकां ददोशी करता त्या देवाचेर खंयसून सत्राय सांग अतीर म्हळ्यार समजाता न्ही कन्नड अस्थिर म्हणटात मात थीर ना केन्नाय आसूंक पुरो केदळार वसोंक पुरो अस्थिर म्हणटा थीर ना आं मुखार वास त्या देवाचेर खंयसूंक सत्राय सांग आं तांकां बरें करूंक फरमाय आं आपल्या बऱ्या करण्यांनी ग्रेस्त जावंक आनी उदार मनान एकामेका वांटून घेवंक तांकां उलो दी आं अशें कर आपल्या मुखल्या फुडाराची बरी बुन्याद ते घालतले आनी खरें जिवीत जोडूंक पावतले थोड्या सभांनी तुमी आयकलां जावंक पुरो दुडू म्हणल्यार हुडलो सैतान ह्या देवसार म्हणटात वय मू न्हय दुडू देवसारी न्हय दुडू सैतान न्हय ह्याच दुडवा वरवीं तुवें आनी हांवें सस्तीक जिवीत जोडूंक जाता म्हणटा बायबल कोणें ग्रेस्तकायच देव ह्या धनी म्हणून ताजेरच पातयेवन आसात पळय भौतीक जिणेंत तांणी ती वांटून दिल्यार बरें करणे आदारल्यार मोगाळ भावा भयणीनो त्याच दुडवा वरवीं कितें जोडून घेवंक जाता सस्तीक जिवीत जोडून घेवंक जाता म्हणटा जाकेवान दुडवा वरवींच जोडून घेतलें की घेवना पळया दुडवा वरवीं तर जाकेव सस्तीक जिवीत ताणें जोडून घेतलें दुडू ताका धनी जावन आसलो तो दुडू ताणें वांटून दिलो दुर्बळ्यांक दिलो त्याच दुडवान ताणें बाचावी जोडून घेतली
दुडू देंवचार न्हय, दुडू सैतान न्हय, तो हर एकल्याक आमकां गरज आसा. पूण तोच आमकां देव जाताना, दुडूच धनी जाताना तो आमकां त्या प्रमाणे यूज करता. हांगा वाट आसा गिना. तूं खरेंच ग्रेस्त जावंक आशेताय जाल्यार, कित्याक मातेवाच्या वांजेलान जेजू म्हणला न्ही की मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 19 आनी 20 आमी ह्या संवसारार दिरवी पुंजयल्यार आमकां कांय बरें ना म्हणटा. मॅथ्यू 6 वर्स 19 20 ऐका. संवसारान तुमकां दिरवी पुंजय नाका, ह्या संवसारांत दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलम म्हणटा कलम म्हणटा आनी कीड खाता हां. आनी सोर काण्णां घाल नागयतात. हां. पूण दिरवी पुंजय सरगार हां. थंय कलम मांडना, हां. कीड खायना आनी सोर काण्णां घाल नागयनात. आनी सर्गींची दिरवी कितें म्हणून तुमकां कळीत आसा मू. ह्या सुवार्ते वरवीं मेळटा पळय जाणवाय, समजणी, गिन्यान, शांती, समाधान, भलायकी, आत्मीक देणी, ही जावन आसा सर्गींची ग्रेस्तकाय. ही दुडवान मेळटा गी. दुडवान तो इल्ले शांती दी म्हणल्यार दितात गी ना. काल पाद्रेबान सांगला न्ही गी आमी फिल्मां पळयता वय मू. फिल्मां पळयतना आमी हिरोच्या सायडीर आसा वय मू. पूण आमची जिणी कित्याक विलानांची गी म्हणून. फिल्मां पळयतना कोणाक आमी सपोर्ट? हिरोक. तर जिणी कित्याक आमची विलानांची? आमी हांगा मागण्या घेता, रेतेरी घेता, जेजूच्या कुशीन आसा, मागीर आमची जिणी कित्याक विलानांची? कित्याक भौतीक ग्रेस्त काय तुका आनी म्हाका राखना म्हण परत परत जेजू तुका आनी म्हाका सांगता मोगाळ भावा भयण्यानो. ही ग्रेस्त ह्या संवसाराचेर आसा पळय तुमी बिलकूल पातयणी दवरी नाकात. कोणाचेर? ह्या संवसाराचेर बिलकूल पातयणी दवरी नाकात. कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात 12 वर्सां पयलें एक कानून आसलें संवसारांत. 4 बच्चा सबसे अच्छा म्हणून. कितना बच्चा? 4 बच्चा सबसे अच्छा म्हणून आसलें. ताच्या उपरांत एक कानून आयलें 2 बच्चा सबसे अच्छा म्हणून. 2 बच्चा सबसे अच्छा. आतां प्रस्तुत कालार एक कानून आसा 1 बच्चा सबसे अच्छा म्हणून कानून आसा. थोड्या वर्सां उपरांत एक कानून येतलें ना बच्चा ना बच्ची, अच्छी नींद मिल जाए म्हणून. बस मुखार येतलें कानून. ना बच्चा ना बच्ची, नींद हो जाए अच्छी म्हणून येतलें. ह्या संवसाराचेर केन्नाय आमी भरोसो दवरूंक ती नियमां ती कानुनां बदलातात की ना? बदलातात. एकलो एकल्याच्या घरा गेलो खंय, घरा मुखारच बागलार बोर्ड घाला 2 बच्चे सबसे अच्छे म्हणून. 2 बच्चे सबसे अच्छे म्हणून. हो पळोवन गेलो. हाकाय 2 आसात, ताकाय 2, बारीक कशी. घरा भितर वयताना 100 खेळ आसात भितर. अरे बाहर दरवाजे पे लिखा है 2 बच्चा सबसे अच्छा, अंदर 6 खेल रहा है म्हणटा ना. ताणें म्हटलें सही बात है, 2 बच्चे सबसे अच्छे, बाकी 4 बदमाश है. संवसारात आमी जाता अच्छे जावन उराचे, आमी बदमाश जावचे. संवसार फडकिरो मोगाळ भावा भयण्यानो. संवसार कितें जावन आसा? फडकिरो. देखून मोगाळ भाव भयण्यानो लुकाच्या वांजेलांत वस्तर 12-15 बोल जेजू कितें म्हणटा. लूक चॅप्टर 12 वर्स 15 ही आमकां शाश्वत न्हय म्हणटा केदाळारी. उपरांत तांकां ताणें सांगलें. तांकां म्हळ्यार कोणाक? थंय 2 जाण कितें म्हणटे आसात? म्हज्या आनी म्हज्या भावा मदें कितें करते म्हणटे आसात? वांटे करते म्हणटे आसात. जेजू कितें म्हणटा? भावा तुमी 2 जाणी उरानात जाल्यार कसलो वांटो, कसलो न्याय? 2 जाण तुमी उरानात म्हणटा तो. मुखार ऐका आतां कितें म्हणटा. उपरांत तांकां ताणें सांगलें. तांकां ताणें सांगलें पळया सर तरांच्या आपस्वार्थतान अलग रावंक सत्राय घेया. अलग रावंक सत्राय घेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावे, मनीस तो कितलोय ग्रेस्त जावं दी, पूण ताचे आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. ताचें आस्त बदीक ताचें जीवन जायना म्हणटा मुखार भावबडीनो. हें आमकां जिवीत दिवंक शकना. दिसपडतो ग्रास खाली आसता पर्यंत मात्र आमचें पोट भरतलें तितलेंच. हें आमकां सरकार संवसाराची ग्रेस्त काय हें धन देरवी आमकां सरकार होरिना म्हणटा. देखून जेजू त्या सभेक म्हणटा खरेंच तूं ग्रेस्त जावंक आशेताय, आत्मीक दृश्टेन म्हज्या दृश्टेन ग्रेस्त जावंक आशेताय जाल्यार तुका देवाक धनी म्हणूंक ती अडकळ आसा पळय, देवाची महिमा दिवंक अडकळ आसा पळय, जिवीत जोडूंक अडकळ आसा, ती ग्रेस्त काय तुवें कितें करीची? ती खाण वांटून दिजे म्हणटा. आतां फाटी वच उगडापणाच्या बुकां थंय तान वाचता वाचल्या तुजे कडेन. विणगेपणाची लज धांपूंक सोदताय जाल्यार तुजी लज खरेंच तूं धांपूंक सोदताय जाल्यार म्हजे लागचे धवे वस्त्र घेवन नेस. म्हजे लक्षात दवे वस्तूर घे आनी नेस. परत्यान तुका दिश्ट लाभाजी जाल्यार परत्यान तुका दिश्ट लाभाजी जाल्यार म्हजे लागची मुलाम घेवन तुज्या दोळ्यांक सारय. आतां हें भांगार कितें, हें मुलाम कितें, ह्या धवे वस्तू म्हळ्यार आमी पयलीं आयकलां म्हण बऱ्यो करण्यो, आमच्यो बऱ्यो करण्यो.
हे भांगार कितें, हे मुलाम कितें, हे धवे वस्तूर कितें, हें सगळें देवाच्या उतरांत आसा. आज आमकां पात्रांबान सांगलां वय मो क्रिस्त परगट जाल्यार, इस्वार्था परगट जाल्यार आमकां कितें आसा, आनंद आसा, संतोष आसा, आनी हें कितें जाता, वाडूनच वेता म्हणून. किर्तनाचो बुक वाचल्यार 19:7-10 वाचया. हे तिनूय संगती ह्या देवाच्या उतरांत आसात. किर्तनाचो बुक वाचल्यार 19:7-10 साम 19:7-10 वाच बाय. सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र हां. परिपूर्ण परिपूर्ण आत्म्याक ते नवो जीव दिता. आत्म्याक कितें दिता, नवो जीव दिता. सर्वेस्पराचो उपदेश हां. विश्वास धरच्यांक योग्य. हां. साद्या बळ्यांक तो जाणवाय दिता. आमी म्हणटा न्ही, देवाचे उतार दिता ते आदार पळटेल्यांक मेळटा. दावीद रायाने बरयलां, जोशुआनी बरयलां वय मो, देवाचें उतर सदांच आमच्या हातांत आसा जे, वंटाचेर आसा जे, तोंडाचेर आसा जे म्हणटा वय मो. अर्थ कितें? जोशुआ बरयता न्ही, देवाचें उतर सदांच तुज्या वंटाचेर आसा जी. कित्याक वंटाचेर आसा जी? खंय गेल्यार तुवें कितें उलयची? आं, खंय गेल्यार भावार्थ उलयची, सत उलयची, देवाची जाणवाय उलयची. खंयच्या मनशाक मेळ, सभेंत मेळ, पिरगजेंत मेळ, वाड्यांत मेळ, खबरां उलोवचें न्हय. देवाचें उतर तुज्या वंटांत तोंडांत आसतना तूं देवाचें उतर उलयताय. नाजाल्यार कितें उलयचें पडटा? खबरां उलयचें पडटा आमकां. देखून जोशुआ म्हणटा, ह्या उतरा वरवीं तुका आनी म्हाका उपदेशा वरवीं जाणवाय मेळटा. मुखार साद्या बळ्यांक तो जाणवाय दिता. हां. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो. ओडोली पाद्राबान सांगलां, आमी 4 जाण भाव खंय PhD करूं ना, कोर्सी करूं ना वय मू. हांगा आयकून सादे बळे जावन हांगा बसून आयकूनच आमकां जाणवाय मेळ्ळा. तितच जाणवाय आज आमी उलोवन आसा. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो. हां. काळजाक त्यो संतोष दितात. हां. सर्वेस्पराचो आदेश स्पश्ट. हां. दोळ्यांक तो उजवाड दिता. कितें दिता दोळ्यांक? दोळ्यांचे मुलाम तुज्या. हे दोळे दिश्ट गेलात, आत्मीक दिश्ट परतून येयचे जाल्यार दोळ्यांक मुलाम हें देवाचें उतर. आमी आयकलां न्ही गे, तुजें उतर म्हज्या पावलांक दिवो आनी म्हज्या उजवाड म्हज्या वाटेक, काळजाक म्हज्या संतोष. आनी मुखार भांगारी तेंच मुखार ऐका. सर्वेस्पराची बिरांत हां. परिशुद्ध परिशुद्ध हां. सदांकाल ती तकता. हां. सर्वेस्पराचे न्याय निर्णय सत हां. सगळे नितीचे. हां. भांगारा प्रास ते मोलादीक. हां. शुद्ध भांगाराच्या राशी प्रास मोलादीक. हां. मोवा प्रास ते गोड. हां. फळयेंतले गळतल्या मोवा प्रास गोड. आतां ग्रेस्त काय परिशुद्ध की देवाची भिरांत परिशुद्ध? त्या भिरांती मुखार तुजे खंयची भांगार माण कामत येयनात मोलादीक. भिरांती तितलें परिशुद्ध आनी मोलादीक कांय ना खंय वय मो. आतां सरस्वतीची भिरांत म्हणल्यार कितें? आमी पाताक करूंक भियेची, ही जावन आसा देवाची भिरांत. वायट करूंक आमी कितें करीची? भिरांत. आतां तुमी सांगा, पाताक म्हणल्यार कितें? ह्या पातकाचें डेफिनेशन कितें म्हणल्यार कितें म्हणटात? एक देवाच्या कायद्या विरोधाचें पाताक वय मो. आनी एक रितीन सांगचें जाल्यार तूं लिपोवन लिपोवन करताय तें कितें? तुका करूंक मन ना तें कितें? भियोन भियोन करताय तें कितें? तें जावन आसा पातकाक. पाताक लिपोवन लिपोवन करताय, भियोन भियोन करताय आनी तुका करूंक मन ना, हें जावन आसा पाताक. कित्याक खंयची तुका एक देवाची भिरांत आपल्या भितरल्यान नाका, करिनाका, नाका सांगिनाका, नाका पळयनाका म्हणटा आसता की म्हणना म्हणटा. देखून आमकां लिपाचें पडटा, आमकां भियाचें पडटा आनी आमी नाका म्हण भोगता आमकां. देखून हें भांगार, हें मोलादीक भांगार देवाचें उतर. तुज्या दोळ्यांचें काजाल कितें? हें देवाचें उतर. तुका जाणवाय जाय खंय तर मेळटा देवाचें उतर. तुवें बऱ्यो करण्यो करीचे जाल्यार तुका खंय तर मेळटात, हांगाथावन मेळटात, बायबलांतून. ह्या पवित्र जाणवायांतून आमी बरें करूंक धरता. देखून ते भांगारी, ते धवे वस्तूर ह्या त्या तुज्या दोळ्यांचें मुलाम आसा. खंय आसा? देवाच्या उतरांत आसा. आनी वडोली आमी आयकलां, हें उतर आयकून आयकून आज आमी ह्या परिस्थितीक पावल्या वय की न्ही मोगाळ भावा भयणीनो. हें उतर आयकल्ल्या वरवीं आज आमी ह्या परिस्थितीक पावल्या. आनीकी मुखार आणखी बरें जातलें आमी बरें करतलें. केदाळा ह्या सुवार्थेंत आमी चीत दिवन आयकून ह्या सुवार्थेंत आमी दृढ रावल्यार आमी करूंक शकतल्या. उगडापणाच्या बुकाक वचपाटी. हांव मोग करता तांकां हांव बेश्टयता. हांव मोग करता तांकां बेश्टयता आनी शिक्षा लायता. आनी शिक्षा लायता. देखून उर्बेवंत जा. पाताक रडून जिणी बदल. पळया मोगाळ भावा भयणीनो, देव हांगा एक उतार सांगता. ओडोली पाद्राबान सांगलां देवाचें उतार बेश्टोवंक, तिदवंक आनी उत्तेजन दिवंक आनी सारकी वाट दाखोवंक म्हणून वय मो. आनी देव कोणायकी बेश्टयना. कोणाक बेश्टयता? मोग करतल्यांक मात्र बेश्टयता. ह्या सभेक देवाचो मोग आसा. देखून देव म्हणटा, पवित्रत्व म्हणटा, कितें देवाक मानवाना संवसाराक संबंध जाल्ला ह्या सभेक सोडा म्हणटा. कित्याक ह्या सभेचो कोणाक मोग आसा? देवाचो मोग आसा. हांगा आमचो भाव रिक्सान आसा.
ताणें ताणें केदाळारी शिकोवन दितना तुमी आयका लागी चडावत सभे विशयांत सभेच्या लोकांक कशें भावार्थांत एकवटांत एक मनान आसा त्या विशयांतच तो उलयता वय मू कित्याक उलयता ताका सभेचो मोग आसा देखून तो उलयता कोणीय उलयनात सभेचो मोग आसलो सभे विशयांत उलयता आतां पळया आमी आमच्या भुरग्यांनी आमी आवय बापूय हांगा आसात इतलीं जाणां आमच्या भुरग्यांनी कांय वायट केल्यार आमी तांकां बेश्टयता वय मू कित्याक आमी बेश्टयता तांकां आमचो या आमकां तांचो आतां म्हजें आतां ह्या म्हजो पूत रोडार वयतना बिडी ओडता सिगरेट ओडता आमाल पिवणी पेता रोडार आसले बेश्टयतात की ताका कित्याक बेश्टयनात म्हज्या भुरग्याचो तांकां मोग ती हांसतात मोगाळ भावा भयण्यान आवय बापाय कित्याक बेश्टयतात तिदवितात सारकी वाट दाखयतात म्हळ्यार कितें आसा मोग आसा आतां आमकां बेश्टोवचो देवाक अधिकार आसा की ना आसा वय मू तुजो जीव कोणें दिला प्राण कोणें दिला स्वास कोणें दिला कूड कोणें दिला हांगा तुका हांवें आपोवनान बसयलां कोणें ताका बेश्टोवचो अधिकार आसा की ना आसा आनी ताका तुजो मोग आसा देखून तो तुका बेश्टयता बेश्टे कोणाकी बेश्टयना देव हाज्या पयलीं पाद्राबान सांगलां मुल्की मार्केटींत आसले लागीं वचून देव उलयता की ना ह्या वेळार तुमी कालते जावन पळयतात म्हण आपोवन हाडला देखून तुमचे लागीं तो उलयता आनी कित्याक बेश्टयता तें बेश्टयना हेब्रेवांक बरोवनी काडचें नाका वेळ ना हेब्रेवांक बरोवनी सांपावल सांगता न्ही की देव बेश्टयतना तिदवितना आमी विरोध करचो न्हय कित्याक सर्वेस्वर्जांचो मोग आसा तांकां मात्र बेश्टयता मात न्हय शिक्षा लायता मात न्हय उपरांत तो सारक्या वाटेक हाडटा म्हणटा दाखलो हांवूच म्हाका धरा हांव एका मन जाती सारको जीव नासलो ती बेश्टवणी तिदवणी ती जाणवाय घेवन आज कसल्या वाटेक हांव आयलां येवं ना ती बेश्टवणी ओ फादर जेरी तांचे ते सांगून दिता हांव म्हज्या वाटेर वेता म्हण गेल्लो जाल्यार आज हांव हांगा आसतालो गी हांव खंडीत आसनासलो ह्या भावांनी जावं पाद्राबांनी जावं म्हजी चुकी दाखोवन दितना मोगळ बाबडीन हांवें तिदवून हांवें बेश्टोवन म्हाकाच हांवें सारको केल्ल्या वरवीं आज हांव हांगा आसा तुमकां म्हणा उठून गेल्लो जाल्यार आज हांव हांगा आसतो ना कित्याक ह्या वरवीं आमकां बरेंपण आसा की ना बरेंपण आसा पळया कित्याक तो बेश्टयता आमी आयकोवया कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 6:20 वाच देव कित्याक बेश्टयता आमी आयकोवया 1 Corinthians 6:20 ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात बेश्टयना इस्रायल परजेक गुलामपणांतले सोडून हाडले वय मू आमकां तितलेंच केलां गी ताज्या एकल्याच पुताक बलिदान भेटोवन ताजें रगत वारवन तुका आनी म्हाका त्या रक्तान मोल दिवन विकतें घेवन हांगा हाडला म्हणटा त्या खातीर ताका बेश्टोवचो अधिकार आसा की ना बेश्टोवचो अधिकारी आसा कित्याक बेश्टयता तेंय सांगता देव देखून मोगाळ भावा भयणीनो आमी पळया तुमी हांगा आयिल्ल्या उपरांत कोणी एक देवाचो सेवक देवाची उतर घेवन तुमकां बेश्टयता तिदविता सारकी वाट दाखयता तुमी भागी म्हूण चिंतीची कित्याक देवाक तुमचो मोग आसा त्या खातीर कोणाय की देव बेश्टयना आनी बेश्टोवन तिदवून आमकां उत्तेजन दिता आनी ते स्विकार केल्ल्या वरवीं आमी देवाच्या कुडीचे सभेचे सांदे जाता म्हणटा गलातकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 2 गलेशियन चॅप्टर 2:9 वाच थंय कितें म्हणटा पळय तोवळ सभेचे खांबे कशे असलेल्या जॅकोबान पुरो सभेचे खांबे म्हणटा पळय आतां सभा म्हणल्यार कितें ही सभा न्हय निजाय की सभा म्हणल्यार क्रिस्ताची कूड जावन आसा सभे आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांबे कशें जाल्या ही सुवार्थ आयकून ती सत मानून पवित्रत्म्याच्या एकवटांत येवन आमी आज कोणाचे सांदे जाल्या क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे पयले आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जावंक आसा आनी केदळ आमी सांदे जाता हे उतार आयकून सुवार्थ आयकून पथकाक पाठ करून जिणी बदलितना मात्र आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जाता संवसारी जिणी घेवन आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जावंक केन्नाय जायना तुमी चिंता आंब्या रुखाक काजवा रुखाचो पंटवाण लायला कशें जायना देव सांगता पाताक रड जिणी बदल आनी ह्या सभेचो सांदो आमी पयलो जायची आनी सभेचो सांदो जायनासतना आमी देवाच्या घरचे खांबे जावंक जायना म्हणटा आमी आयकोवया तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 3 14 आनी 15 ऐका पयलें देवाच्या कुडीचे सांदे जायचे सभेचे सांदे जायचे मागीर आमी देवाच्या घरचे सांबे जाता म्हणटा आमी आयकोवया 1 तिमोथी चॅप्टर 3:14 आनी 15 तिमोथीचें पयलें अवस्वर 3 14 आनी 15 पूण हांव येवंक गळाई जायत जाल्यार देवाच्या घरांत म्हणजे जिव्या देवाचे मंदिर सताचो खांबो आनी बुरूज जावन आसलेल्या पवित्र सभेंत लोकांक कशी चला जाय म्हण पळय पुरो पयलीं आमी कोणाचे सांदे जायचे
सभेचे सांदे म्हळ्यार क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे, जिणी बदलून मन बदलून आमी जायची. उपरांत आमी कोणाच्या घरचे सांदे जाता? देवाच्या घरचे स्वताचे खांबे आमी जाता. हे कोणाक भाग? हे सगळ्यांक रितीरीक आयिल्ल्याक न्हय. कोणें मन बदलिलां, जिणी बदलिलां, पाताक सोडलां, संपूर्ण देवाक समर्पीत जाला, ताका मात्र हें भाग दिला. मोगाळ भाव भयण्यांनो, पयले क्रिस्ताच्या कुडीचो सांदो जाताय, मागीर देवाच्या घरचो स्वताचो खांबो, एक जबाबदारी खांबो तूं जाताय. आतां खांबो म्हणल्यार कितें? सगळ्या पाक्याक आदार वैगी न्हय. त्या प्रमाणे तूं जबाबदारी घेताय. जायते कडेन पावलून बरयलां, तो एक स्वताचो खांबो, तो एक धैर्यादीक खांबो, तो एक जमतीचो खांबो. म्हण कित्याक सभा त्या प्रकार तांचे त्या प्रमाणे ते चलयतले. सभे कश्ट या दूख जावं दिते त्या प्रकार ते आदार दितले. देखून हे सगळ्यांक ना बेश्टयता, तिदविता. ह्या सभेकी सभेचो मोग आसा देखून बेश्टयता, तिदविता. भौतीक रितीन तो बरो आसा वय, आत्मीक रितीन बरो जा, जिवीत जोड. त्या खातीर तुका आनी म्हाका बेश्टवणी तिदवणी. पूण कितें जाता? आतां बेजार करिनाकात. एक उदार सांगता, तुमी आमचे विरोध रावतात. थोड्या फावटी बेश्टयताना, तिदविताना तुमी आमचे विरोध रावतात. हो, तो सांगलेंचो सांगता, ताका सांगचेंच काम, या तो आमचे विरोध कित्याक सांगता, अशें तुमी विरोध रावतात. हे विरोध करतना तुमकां बरेपण जाता की? खंडीत जायना. कालच्या शिकवणें दोनीय शिकवणें ती तुमी आयकला. तुमी विरोध कर, तुमकां ते पाडाकच पडटले, तुमकां बऱ्याक जायना म्हणला देवान. देवच म्हणटा, म्हाका ह्या भावांक, ह्या पाद्र्याबाक देवान विंचून काणांगा. कित्याक? हांव हांगाचो न्हय, हांव खंयचो? हांव ब्रह्मावरचो. खंय बॉम्बय, सौदी, कातार हांव लोळो नासलो. कित्याक म्हाका हांगा हाडलां थंय जावन? बेश्टें हाडलां गी. ताजें एक योजन नासतना म्हाका हांगा उबो केला गी ताणें. तुमचे खातीर मागोवंक, तुमकां बरें करूंक, देवान बसयलां तें जिवीत योजन कितें म्हण तुमकां कळीत करूंक ताणें म्हाका हांगा हाडलां. खंय जावन ताणें म्हाका हाडलां. बेश्टें हाडूना ताणें. तुमी म्हजो विरोध करता, तुमकां बरें जायत गी ना म्हणटा. हें तुमच्या पाडाक पडटलें म्हणटा देवाचें उतर. थोडे आमचे विरोध रावतात, तुमकां बरें जायना. हांव तुमकां दुखोवंक सांगना. हें सत जावन आसा उतर. किंचीत तुमी दुखयतात, तुमकां बरेंपण जायना. आनी तुमी आमकां विरोध करतना तुमी आमकां न्हय, तुमी कोणाक विरोध आसात? सरस्परा देवाकच तुमी एका रितीन तिरस्कार करनासात. तुमी एक उतर आमकां विरोध उलयले, ते आमकां न्हय, ते सरस्परा देवाक जावन आसा. पावलो सांगता न्ही की क्रिस्ता जेजू क्रिस्ताचे घाई म्हज्या कुडीराव व्हांवून आसा, उलयनाकात म्हणटा पावलो. बाबा रिक्षान एक फुडें सांगलां, हांव हांगा कशें रडोन येवन, एक हप्तो रडोन येवन हांगा आलताले उबे रावता, तें तुमकां कळीत ना, म्हज्या घरच्यांक कितें कळीत ना म्हणलां. जायत्यांक कळीत ना तें दूख कितें, तें कश्ट कितें, तें खंत कितें कळीत ना लोकांक. देखून विरोध रावतना आमकां बरेंपण खंडीत जायना. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आयकोवया धर्मताची कृत्य 3:15 बिवळ कितें म्हणटा. एक्ट चॅप्टर 3:15 कितें म्हणटा. कितें केलां? फरिजेवांनी, जुदेवांनी, शास्त्र्यांनी, बुद्धवंत त्या काळाच्या मनशांनी कितें केलां? आणि जिविताच्या कर्ताक तुम्ही जिवीशी मारलो. जिविताच्या कर्ताकच तुम्ही जिवेशी मारला. तुम्ही आमचे विरोध उलयनात गी. पावलो म्हणटा, त्या सभेक म्हणटा, त्याका विरोध रावले लोकांक म्हणटा, जिविताच्या कर्ताकच तुम्ही जिवेशी मारला, तुम्ही आमकां सोडतात गे म्हणटा पावलो. आनी हें काम कोणाचें? हें तांचें काम न्हय. तांचे भितर कोण रिगला? 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4:4 तांचे भितर कोण रिगोवन हें कामां करयता? आतांय थोड्यांच्या भितर ही कामां कोण रिगोवन करयता? आमी आयकोव्या 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4:4 वाच. सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांचे अविश्वासी मती कुरडे केल्या. पळया, थोड्यांक कितें केलां जाणान गी देवसारान. वो सोबीत संसार आसा पळया, वो सोबीत संसार तांच्या काळजांत घालन देवाक आनी ह्या सुवार्तेक विरोध राव अशें केलां. पूण तो सोबीत संसार काळजांत घाला पळया, तो शाश्वत गी. नाश जावचो संसार घाला म्हूण तांकां कळीत ना. वो नाश जावचो संसार तांच्या काळजांत दवरून हांकार, जाणवाय, पेशाना, ग्रेस्कायेची पदवी हें परत धਰਨ सुवार्तेक आनी त्या सुवार्ता परगट करतल्याक विरोध राव अशें केलां. हें काम न्हय मनशांचें, हें देवसाराचें काम. जायते वर्सां तुमी आयकलां. ताणें मना कितें केलां? कुरडी केलां. ही संसार का ईश्वर ने म्हणटा हांगा थंय. संसाराचो ईश्वर म्हणटा ताका हिंदी बायबलान. मना कुरडी केलां. कुरडी कशी केलां? वो नाश जावचो संसार तांच्या काळजांत दवरला. हेंच बरें, हेंच बोळादीक, हेंच जिवीत म्हूण तांकां दाखयलां. आनी तुमी सेवका विरोध, ह्या उतरां विरोध आसात जाल्यार हें काम तुमचेंय न्हय, हें देवा विरोधच म्हणटा. आमी आयकोव्या धर्मताची कृत्य 7:50 एक्ट चॅप्टर 7:51 वाच. कितें म्हणटा? तुम्ही हट्टी
हट्टी मोनाच्यानो मोनाच्यानो तुमची काळजां दारूण जाल्यात तुमची काळजां धरून जाल्यात आनी कान दाट जाल्यात. तुमचे कान कितें जाल्यात दाट जाल्यात. पवित्र आत्म्याक तुम्ही सदां आड रावतात. कोणाक आड रावतात? म्हाका न्ही, म्हाका तुमी आड रावनात. ह्या भावांक तुमी विरोध रावनात, ह्या बाद्र्याबाकी तुमी विरोध नात. कोणी आसात जाल्यार आतां तुमी बेजार पावना, तुमकां हांव सांगना. कोणी आसात जाल्यार तुमी आमकां, तुमी कोणाक आसात? पवित्र आत्म्याक विरोध रावल्याक जेजून सांगला न्ही की ह्या कालारी येवच्या कालारी ताका बोगसाणे केदींच ना म्हणून. उडोली पाद्र्याबान सांगला इस्वर्ता बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक संबंध जाल्ली. आनी हाका विरोध ह्या परगट करतल्यांक तो विरोध आसाय जाल्यार पवित्र आत्म्याकच तो विरोध आसाय म्हणटा. देखून आमी कांय बदला घेयना. हांव देव म्हजे कोणेय विशय सांगल्यार त्या भयणी खातीर त्या भावा खातीर हांव दिंबेर पडोवन मागता, सोम्या ताका तिका बक्षी आनी त्या देंवचाराच्या पासांतले तांकां सोडय म्हणून. हेंच म्हजें मागणें. हाज्या पयले इन्नर हिलिंग रेतीर तुमी होडोली पाद्राबान सांगलें तुमी करूंक ना, आमकां ती सुटका मेळ्ळा. वायटाची खबर मेळ्ळी ताजे खातीर माग. कोणी चुकोवन पडलो खबर मेळ्ळी ताका ताजे खातीर माग. कोणी तुजे विरोध आसात तांकां बक्षी आनी माग. हो संदेश आमकां इन्नर हिलिंगाच्या रितीन आमकां भावांक मेळ्ळा. कोणा विरोध आसा? पवित्र आत्म्याक विरोध आसा. हांगा तिदविताना बेश्टयताना ह्या उत्तेजन दिताना ह्या सारकी वाट दाखयता तुमी विरोध करतात. तो सांगल्यांचें सांगता वो ताका सांगचेंच काम. तो कोण आमकां सांगूंक म्हणटा जाल्यार तुमी न्हय म्हजे विरोध, न्हय तुमी भावा विरोध, तुमी देवाकच विरोध आसात. आनी देवाक विरोध रावलेल्यांची गती तुमकां दाखोवन दिता. जुदाचें पत्र अवस्वार 1:10-11. जुडा चॅप्टर 1:10 आनी 11 वास. ताका विरोध रावल्यार कितें जातलें तें आमी आयकुया. भिरांकूळ तांची गत, भिरांकूळ तांची गत. कायनाच्या वाटेन ते समकून गेल्यात, कायनाच्या वाटेर ते समकून गेल्यात. लाभाचे आशेन बालामान केल्ली सूख तांणी आदारल्या, लाभाच्या आशेन बालामांची सूख तांणी आदारला आनी कोराबरी उपराटून त्याच नासाक ते सांपडल्यात. कोराबरीन ते उपराटल्यात आनी तेंच्याच नासाक ते संपडल्यात. आतां ते गांवची नांवां घेतल्यात वय मू. कोण ते एक सांगा पळया. कायन, बालाम आनी कोरा. कीर न्ही, कोरा. कायन सरस्पराचेर उपराटलो आनी कोणाच्या पक्षाचो जालो? सैतानाच्या पक्षाचो जालो आनी ताचेर कितें पडलें? शिराप पडलो वय मू. ह्यो बालाम म्हणल्यार कोण? प्रवादी वय मू. देवाचो प्रवादी आनी ताचे जिबेर एक वर्तें देणें आसलें, उलयल्लें उतर आशिर्वाद. कोणाचेर आशिर्वाद घाला? आशिर्वाद ताका आसलो. ताचे नांवूच एक आशिर्वाद म्हूण आसलें बालामाचें. पूण दुडवाच्या आशे खातीर तो कितें करता? शिराप घालचें काम हिंसून काडटा. दुडवाच्या ग्रेस्काये खातीर, दुडवा खातीर. आनी कोरा तुमी जाणा आसात वय मू. कोरा वो कोरा कोण कळीत आसा की वो पर्ना सोडल्यांत आसा मैजे विरोध रावल्लो. आनी मैजे विरोध देवाच्या सेवका विरोध रावल्ल्या ह्या कोराची सगळी संतत कितें जाली तुमकां कळीत आसा की भुंय उक्ती जाली, भुंय काम जालो, भुंयतान उजो आयलो आनी सगळ्यांक गिळून सोडलें म्हणटा देवाचें उतर. देखून कोणी भाव भयणी देवाक परगट करतात या क्रिस्ताक परगट करतात, कोणी तुमी विरोध आसा जाल्यार ह्या उतरांक चीत दिया, गमन दिया. ताजो तिरस्कार केल्ल्यांचो सत्यानाश तुमकां बरयला. न्हय म्हजे उतारी. कोणी त्या देवाचो सरस्पराचो खऱ्या देवाचो तिरस्कार करता जाल्यार ताजो सत्यानाश बरयला. हांव सांगना, बायबल सांगता. द्वितीय नियम अवस्वर 20 आनी 8 20 वोळ. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 28:20 ऐका. म्हजो तिरस्कार करून तुवें केल्ल्या वायटा खातीर, म्हजो तिरस्कार करून तुवें केल्ल्या वायटा खातीर तुजो सत्यानाश जायसर, तुजो सत्यानाश जायसर तूं हाती घेताय त्या सर्व कामांनी, तूं हाती घेता त्या सर्व कामांनी सर्वेस्पर तुजेर शिराप घालतलो, सरेस्पर तुजे शिराप घालतलो तुका म्हणटा. दुस्पट येतलो आनी तुका दुस्पट खाली शिराप घालनी सोडचो ना, कांय ना बरी तुका दुस्पटून सोडतलो आनी धमकितलो आनी मात न्ही दग दितलो म्हणटा. चिंतून पळया, देवच तुज्या पाठीक पडलो तर म्हज्या पाठीक पडलो, आमची गत कितें जायत. गेल्या त्या इन्नर हिलिंगांत बाबा रिक्सानाची एक शिकवण आसा, तिरस्कार म्हणून. काही म्हणे संदर्भ मेळ्ळ्यार इन्नर हिलिंगाची रितीर करा आनी ती शिकवण ऐका. तिरस्कार केल्ल्या वरवीं कितें कितें जाता म्हणून. तुमी जाणात न्ही की बायबलान जायते दाखले आसात, पूण एक ते जाणांचे आमी घेवया. कायन आसा, साऊल आसा वय मू, आनी कोण आसा? जुदास आसा वय मू. कायन कोणाच्या पक्षाक गेलो? सैतानाच्या पक्षाक गेलो. साऊल रायान कितें केलें? देवाचो तिरस्कार केलो वय मू. आपलेच तलवार, आपलोच भालो आपल्या गोमट्याक घालून कितें करून घेतलें. आनी जुदास जेजूचो तिरस्कार केलो. जुदासाक कितें जालें? त्या अंतस्करणाच्या खांतवण्यान कितें जालो? तो गळपास घेवन मेलो. देवाचे तिरस्कार केल्ल्यान कितें जालां पळया. आनी भावान बरें सांगलां, कोण देवाचो तिरस्कार करून वेता ताका कोणी बुजोवंक वचना.
ताका दोरी, ताका तलवार आनी ताका सैतान राखोन आसा मोगाळ भाव भयणीनो. कोणीय ताका बुजोवंक वचनात. जुदासाक बुजोवंक कोणी वचनात. सावलो रायाक कोणी बुजोवंक वचनात. कायनांक कोणी बुजोवंक वचनात. चिद्दी ह्या उतरांक. आमी जेन्ना देव जिवीत तुज्या मुखार दवरता, म्हज्या मुखार दवरता, आमी तिरस्कार करतना मोगाळ भावा भयणीनो आमकां बुजोवंक आमच्या आदाराक कोणूच येनात. कित्याक देवाचेंच निर्मोणे जावन आसा. तो त्या प्रमाणे करता तुका आनी म्हाका. देखून बेश्टयता, तिदविता, ह्या उत्तेजन दिता असली परिस्थिती तुका आनी म्हाका येवची नाका. हांव एक उतार तुमकां सांगता. हो देवसार आसा पळय तुमकां ह्या सेवेंतलें संवसारांतलें काडचें प्लॅन केलां देखून देवाक कळीत आसा देखून देवान ही शिकोवण तुमकां दिला. थोड्यांक तो काडटलो ह्या संवसारांतलो ह्या सेवेंतलो काडटलो. देवाक तें कळीत आसा देखून असली परिस्थिती आमची येवंक नजो म्हणच्या खातीर देव तुका आनी म्हाका बेश्टयता आनी तिदवयता. बेश्टे न्हय, कोणाक कितें बेश्टयना. आनी आज आमी सेवेंत आसा. आमचे हात पांय बरे आसात वय मो. पूण देंवचाराचे आमी जाताना तो हांगाच आमकां हात पांय कोक्कें करन ह्या लोकांनी हांसच्या पर्यंत तो करतलो. हांसच्या पर्यंत तो करतलो. देवच म्हणटा तुका दग दितलो, दुस्पटयतलो आनी हांवच दग्ध दितलो म्हणटा देव. ही आमी चत्राय स्विकार करिना. ह्या देवाक आमी खालती जायना आनी की आमच्याच गर्वांत आमच्याच अहंकारांत आमी जियेता. आमकां खरें बरेंपण जायना. ही म्हजी उतरां न्ही. परत्यान वास बाय तें उतर. तिरस्कार केल्ल्यांक परत्यान वास. म्हजो तिरस्कार करून सैतानाक गाळी दिनाकात. हांगा देवच म्हणटा वास तुवें तिरस्कार केल्ल्या वायटा केल्ल्या खातीर हां. तुजो सत्यानाश जायसर. तुजो सत्यानाश जायसर. तूं हाती घेताय त्या सर्व कामांनी तूं हाती घेता त्या सर्व कामांनी सर्वेस्पर तुजेर शिराप घालतलो. सर्वेस्पर तुजेर शिराप घालतलो. तुका दुस्पटयतलो तुका आनी दुस्पटयतलो. धमकितलो. कोण सैतान गे न्हय. हां सैतान न्हय. आमी बेश्टे सैतानाक उलयता ओ सैतानान काडलें म्हणून ना. पूण ज्या प्रमाणे आमी जॉबा बरी सर्वेस्पराक विश्वास रावतना ती बेश्टवणी, ती तिदवणी, ती कश्ट आमी स्विकार करतना जॉबा बरी आमकां रक्षणाची वय घालता की घाली ना. रक्षणाची वय घालता तो. तुजे भवारी जॉबाक घाल्ली रक्षणाची वय तुजे भवारी उज्याची वय घालता म्हणटा जकरिया चॅप्टर 2:9. ही बेश्टवणी, ही तिदवणी, ही सारकी वाट तूं स्विकार करता जाल्यार जकरिया 2:9 वास. अंश जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागर. पळय न्ही पळय ताका स्विकार करिनातलेल्यांक कितें आसा आनी स्विकार केल्ल्यांक कितें आसा तेंय देव सांगता. खाली शिक्षा मात्र देव सांगना. ताका स्विकार करताय, खालतो जाताय, खालती जाताय, तुजे भवारी एक उज्याची वय हांव घालतलो म्हणटा. पळया ह्या सभेक पाताक रडोवन जिणी बदल म्हणटा वय मो. हे आमी 6व्या पटी आयकता वय मो. ही 7वी सभा 6व्या पटी आमी आयकता. एक सभेक देवान सांगूंकूच ना पाताक रड आनी जिणी बदल म्हणून. खंयची सभा ती? स्मिर्ना म्हणून. स्मिर्नाच्या सभेक पाताक रडोवन जिणी बदल म्हणून सांगूंकूच ना. आमी आयकोवन येवया. उगडापणाचो बुकावस्वर 2:9 वळ वास. तुजे कश्ट दग्ध म्हाका कळीत आसात. आं तुजी दुर्बळकाय हांव जाणा. आं तरी अनेक वाटेन तूं ग्रेस्त. पळय न्ही ही सभा कश्टांत आसा, दगदणेंत आसा, दुर्बळकायेंत आसा. मात न्ही जुदेवांच्या आनी रोमागरांत तांकां हॅरेसमेंटी आसा, कश्टी आसात. जाल्यार ही अनेक वाटेन ग्रेस्त म्हणटा. कित्याक ही संवसारी रितीन भौतीक रितीन ग्रेस्त काय ना. ह्या सभे लागीं देवाक ती वळखला. कोणाक वळखला? देवाक ती वळखला. देवाची वळख तिका कळीत आसा. देवाची सकत पदवी कितें म्हणून कळीत आसा. देखून देवानच ह्या सभे भावान एक वय घालून दवरला आनी ह्या सभेक देवान पाताक रडोवन जिणी बदल म्हणून सांगोना. ह्या सभेक सांगोना. हर एकल्यांक देव सांगना. आतां एक पटी हांवें पाताक रडोवन जिणी बदल म्हाका देव परत परत सांगिना. हांव तुमकां सांगता हांगा कितले रेतोरी जावन दिते खंयची रेतीर म्हाका कांयच फरक पडना. हांगाची वस्ते रेतीर, इन्नर हिलिंग रेतीर, ह्या डिलेवरन्स रेतीर जावन दी, खंयची ग्रोथ रेतीर कोणीय भाव देवाचे उतर दितात पळया. म्हाका कितेंच बाधा करिना. कित्याक हांव पाताक रडलां, म्हजी जिणी हांवें बदलला. देखून म्हाका कांयच तें फरक पडना. आस्तारकांत थंय दागिना. हां हांव हांगा रेतीर जाल्यार घरा वचून सांगता शिकोवन दिली आमी आयकली पूण म्हाका हांव संतोश देवाक हांवें अर्गां दिलें. कित्याक तें कितेंच म्हजें थंय ना म्हणचो म्हाका संतोश. आज आमकां हें बोगाजी रेतीर आयल्या उपरांत वय म्हजें थंय कांय ना. आसा जाल्यार कितें करीचें आमी? तें सोडीची साणीची हाजरी घालूंक रेतीर घेया नाका. हांगा एक सेवा आसा म्हण येनाका. निजाय की तुका जिणी बदलूंक आसा, पाताक रडूंक आसा, ह्या आत्मीक जिणयेंत देवाचे भागीदार जावंक आसा तर आमी येवया आनी आयकुया मोगाळ भाव भयणान. अवकाश दिता देव. आमी जायते बडी म्हणटा रड रड पाताक तुजे रड. बायलेचे पाताक रड म्हणटा की गवाचे रड म्हणटा की कोणाचे रडाची? पत्राबान बरें बरयलां बायलेचे रडचे नाका, गोवाचे रडचे नाका न्ही गी.
बायले कितल्याक आसता गी कोण निवलेना गोवे कितल्याक आसता गी बदलाता की बदलाना बदलाता थंय परतून वाच तुझे कश्ट दग म्हाका कळीत आसात कश्ट दग्ध म्हाका कळीत आसात तुजी दुर्बळकाय हांव जाणा दुर्बळ काय हांव जाणा तरी अनेक वाटेन तूं ग्रेस्त अनेका वाटेन तूं ग्रेस्त जुदेव नाही पुरो असता पुरो पुरो बाय पळया हांगा तो ही सभा ग्रेस्तकायचे हांकार वडीव काय उलयना म्हाका देवूच म्हणटा तूं खुद्द ग्रेस्त कित्याक तूं म्हाका वळखलाय म्हाका जाणा जालाय म्हजी पदवी कित्याक म्हण तुका कळीत आसा देखून आतां फाटी उगडापणाच्या बुकाक वाचून आले कडेन तें वाच परतून वाचून फाटी वच तुजे विणगेपणाची लस दाबोवंक सोदताय जाल्यार आं म्हजे लागचे दवे वस्तूर घेवन नेस हां परत्यान तुका दिश्ट लाभा जाय जाल्यार हां. म्हजे लागची मुलाम घेवन तुज्या दोळ्यांक सारय हां हांव मोग करता तांकां हांव बेश्टयता हां. आनी शिक्षा लायता देखून उर्बेवंचा उर्बे वंजा पाताक रडून जिणी बदल पाताक रड आनी जिणी बदल पळे दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा दारार बोडोवन हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते करता जो कोणी म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो ताच्या घरांत हांव भितर आनी सरतलो ताचे सवे जेवतलो हां. तोय म्हजे सवे जेवतलो पळया आतां दारार बोडोवन हांव हांगा उबो आसा म्हणटा वय मू हें कोणाक सांगलां हें त्या लावो दिसा सभेक सांगलां हें उतर आमकां न्हय कित्याक त्या सभेन क्रिस्ताचो स्विकार करूंक ना ग्रेस्तकायेचो म्हजो देव म्हूण ती सभा जिवन आसा त्या सभेन क्रिस्ताचो स्विकार करूंक ना देखून जेजू म्हणटा पळय दारार बोडोवन हांव हांगा उबो आसा म्हणल्यार पळय आतां तुमी क्रिस्ताक स्विकार केला की करूं ना ते एक कंतार आसा न्ही पयर भयण शारानान म्हणलें न्ही तें बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुखाक दैवीक तासो मोदूर ताळो अबळे तो आपयत आसा दैवीक तासो मधुर ताळो अबळे तो आपय मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा म्हाका आपयत आसा पळया एक आतां हरी एकल्याच्या घरा एक कॉमन देवाचें उतर म्हणून येता की खंय गेल्यार ते आमकां वाचूंक मेळटा तुमी पळया जायत्यांच्या घरा वचा त्या घरच्या डोरार हें उतार आसा की ना जायत्यांच्या डोरार हांवें पळयलां दारवंताच्या भायर आसा वय मू हें उतार रेवलेशन 3:20 बरोवन ते उतार बरयतात पूण निजाय की कोणें क्रिस्ताक स्विकार केला पळय तो घरा भायर न्हय ताका घरा हांव बेजार करिनाका ते थोड्यांच्या घरा हांवें पळयलां आनी क्रिस्ताक तांणी भायरच दवरला तांचो क्रिस्त भितर ना निजाय की तुवें क्रिस्ताक स्विकार केला ताका बागलार डोरार वणटीर न्हय तूं खंय दवरताय ताका तूं तुज्या भितरच ताका घेवन वयताय आनी हें कोणाक हें आमकां न्हय तुमी क्रिस्ताक स्विकार केला की करूं ना कोणी स्विकार करिनातलेलें आसल्यार हात उबारा पळया तांकां मात्र हें उतर तुवें येदोळ पर्यंत स्विकार करूंक ना जाल्यार तुज्या दारार बडोवन ते कितें करना आसा तो बडयते आसा उबो आसा हांगा हें पिंतूर पळयतात मू कसो उबो आसा हें कोणा खातीर आमी आयल्या वय मू आमच्या खातीर हें न्हय इज्रायलांत थोड्या लोकांक ताका स्विकार केला वय मू आनी थोड्या लोकांक ताका स्विकार करूं ना तांचे खातीर हात उक्ते धरून तांचे खातीर तो दारार उबे रावन बडोवन आसा म्हणटा मागीर फाटी येवया रोमाकारांक बरयलें 15:10-21 वेळ आमी आयकुया रोमन चॅप्टर 10:21 वाच सारकें चिंत दिया उतरांक हां इस्रायला विशयान तो म्हणटा इज्रायला विशयान तो अशें म्हणटा म्हाका काल जावंक आयकनातलेल्या थोडीं खाल जाल्यान गी जावनात ओके आमी आतां खाल जालां गी जायना सगळीं खाल जाल्यान गी ना दुडू देव या धर्म देव या जात देव म्हण जाल्यार तो लोक आसा म्हाका खाल जावंक आयकनातलेल्या आनी उसांबळ लोकांक आनी उसांबळ लोकांक सगळो दिसभर म्हजे हात उसोवन धन हांव राखून रावलो निंगी पळया न्ही हें पिंतूर पळया कसो पळया हें पिंतूर आतां हांगा एक देव म्हणटा घाला गी ना ह्या उगडासा खातीर घाला आमकां तो आपोवन आसा म्हणून आमी म्हणटा न्ही जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आनी की कोणें ताका स्विकार करूंक ना एकदम उसांबळ जाला लोक ओडोली पाद्राबान सांगलें न्ही की एका सेवकाक कितें खावयलें शेण खावयलें आनी जायत्या फावटी पाद्राबान शिकवणें तें उत्तरा भारतांतल्यान आमकां दाखला दिलात कशें कसलें तें कश्ट दगदणी आसा म्हणून पळया
आनी कितें स्विकार करिनात तसल्या लोकां खातीर उसांबळ लोकां खातीर तो सडवणदार म्हण कोणें स्विकार करून तांचे खातीर तो हात उक्ते दवरून आसा मोगाळ बाबडीनो. देखून आमकां हें उतार आमी स्विकार केला की करूं ना. आमी स्विकार केला तर आमकां हें उतार न्हय. म्हज्या बागलार रावन तो बडोवन ना, म्हज्या भितर तो आसा. म्हज्या बागलार ना तो, हांवें बागलार ताका दवरना, भितर दवरला, म्हज्या काळजांत तो आसा. पेद्रूचें पयलें पत्र वचवर 3:15 वेळ आमी आयकुया. 1 Peter chapter 3:15 वाच बे. क्रिस्ताक सोमी म्हूण तुमच्या अंतस्करणान आनी मानान वळखा. पुरो वळखल्यात गी तुमी अंतस्करणान तो सोमी म्हणून वळखल्यात गी. पाद्र्याबान जायते फावटी आमकां सांगलां जेजू क्रिस्त सोमी. आतां जेजू म्हणल्यार कोण, क्रिस्त म्हणल्यार कोण, सोमी म्हणल्यार कोण, तुमी सांगा. जेजू म्हणल्यार कोण, दाविदाच्या संततेंतलो. क्रिस्त म्हणल्यार कोण, देवान मागलेलो, तेल आयिल्लो, अभिषिक्त केल्लो. सोमी म्हणल्यार कोण, म्हज्या बदका खातीर कुर्सार रगत व्हरून म्हाका सोडयल्लो तो सोडवणदार म्हजो सोमी जालो. जेजू क्रिस्त सोमी म्हण तुमी स्विकार केला गी तर आमकां न्हय तो बागलार आसा, आमचे तो भितर आसा, आमकां तो बागलार ना. कोलोसे चॅप्टर 2:6 आमी आयकुया. कोलोसेकारांक बरयलें पत्र वचवर 2:6 आमी आयकुया. क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून पुरो तुमी केला गे स्विकार. तुजो सोमी जाला गी, क्रिस्त जाला गी, जेजू जाला गी तर आमकां न्हय तें उतार. हांवें स्विकार केला, स्विकार कर सोमी आहे पूण म्हणटा पळय आमी स्विकार केला जाल्यार आमकां न्हय मुगळ भाव भयणीनो. कोणें आनकी स्विकार करूं ना. आमी आतां हर एक दीस काली आमी मागणें केल्या हांगा विनवणी चलता वय मू, विनवणेंत आमी मागून आसा वय मू. आनी की कोण भाव भयणी येवं ना तर तुका स्विकार करूं ना सुमी आतां आनी येय जे स्विकार कर आमी मागून आसा वय मू. तांचे खातीर जेजू बागलार रावून तो बडयते आसा, आपयते आसा, येया येया. आतां बागलार रावून तो बडयता या तुमचे सांगता जेवता म्हणजे फिजिकल जेवण न्हय. पडलो आमी दुकरा मासाचें जेवलें आपल्या तें जेवण न्हय. तुजें सांगता फेलोशीप करूंक आशेता कितें अन्योन्य तें म्हणटा. आमचें सांगता फेलोशीप हें दुकरा मासाचें जेवण जेवंक आशेना जेजू. तो खंयसरी जेवलो म्हूण तुमी आयकलाय बायबलांत. जेवणाक बाबा रिक्साना सांगला न्ही की जेवणाक वचून बसतलो कित्याक तांकां चुकी दाखोवन दिवंक, तांकां सारकें करूंक. नाजाल्यार हे भायर मेळटा ती, हे भायर मेळना. हे जेवणा वेळार मात्र मेळटलें देखून थंय तो वेतलो. पार्टी आसले कडेन मात्र ते आसतले, सुवार्थेन ते आसनासलेले, सभेक ते सिनागोगाक ते येनासले देखून तांच्या घरांनी जेवतना ते मेळटले. पातकी सुंकागार कलवंतां पुरा त्या देळा थंय वचत तो तांचे चुकी दाखोवन दितलो. आनी तोच जेवणाक भूक लागला म्हण गेल्लो न्हय. आतां तें एक कितें फिजिकल जेवण न्हय, फेलोशीप करता अन्योन्य. आमचे सांगता एक कोट जोडटा मोगाळ भाव भयण्यान. आतां हांगा बागलार रावला या तुका आपयता बडयता म्हळ्यार कितें एक अवकाश संदर्भ तुका आनी म्हाका चान्स आमी आयकल्ले न्ही की गेल्या त्या सभेंत. उगडापण सुबोका वचवर 3:8 वळ वाच. त्या पयल्याच्या सभेंत आमी आयकल्ले न्ही की रेवलेशन 3:8 वाच. तुजे विशयान हांव सगळें जाणा देखून हांवें तुजे मुखार एक दारवटो उक्तो केला. एक दारवटो उक्ते केला आनी तो दामची सकत कोणाकी ना. तुजी सकत पुरो पुरो एक दारवटो उक्ते केला. दारवटो म्हळ्यार कितें बागिಲು. ಬಾಗಿಲು म्हळ्यार कितें ಒಂದು ಅವಕಾಶವನ್ನು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನು ನಮಗಾಗಿ ತೆರೆದಿಟ್ಟಿದ್ದಾನೆ म्हणून. आतां पळया हांगा एक सुवार्ता प्रगट जावन आसा. हो एक अवकाश वयगी न्ही आमकां जिवितांत भितर इगोवंक. हो एक अवकाश मोगाळ बाबडीनो. आज तूं रेतेरेक आयलाय मू हो एक तुका अवकाश. सकाळी बाबा विक्रमान सांगला न्ही की आमी आमचेंच चिंताप घेवन सरकार वचोंक हांगा येतना चिंताप बदलाता की बदलाना. म्हजें हांवें सोडीजे, म्हजें हांवें सांडीजे, हें म्हाका सरकार व्हरिना. ह्यो जेजू सांगता त्या प्रमाणे जी हें चिंता बदलितना मात्र आमी सरकार वेता. हें अवकाश दिला आज तुका. तें ब्रदरान सांगलें फाल्यां न्ही परवां न्ही आज ही घडी तुका सुडकेची म्हणलें वय मो. ही घडी आतां तूं आयकताय तो तुज्या भितर येता, स्विकार करताय तो तुज्या भितर येता. देखून देवाचें उतर म्हणटा एक अवकाश दिला. हांवें केदाळारी चिंतचें म्हजें एक मोती चिंता येता घरा वचून आमी मागीर सांजेर उलोवचें. हांवें आनी शांतीन कितल्या पयशे न्ही आज पाद्र्या सांगलें गोंयांतावन भाव भयणी येतात, बॉम्बे तावन येतात, अमेरिका तावन आयिल्लीं आनी इस्रायल तावन आयलीं, जपान तावन आयलीं, पुरा आयलीं. पूण किन्ने गोंयांत आसलीं येतात गी म्हळें न्ही गे. हांगा मुलकी आसलीं कर्नाड आसलीं हांगा आसात गी आसूंक पुरो थोडीं जाणां वय मू. तुमी खाली कर्नाड हे मुलकी किन्नीगुळे हांगाच परिसर आसूपासू म्हणटा पळय आमी आसूपासाचो लोक येयला हांगा बसूंक जागो पावात गी पावना. अवकाश आसा की ना तांकां पळया सभांत आतां तितलो अर्दी खाली आसा मग पटल्यान तो पुराणा की अवकाश मोगाळ भाव भयण्यान.
हांगा बसूंक कादेलां खाली आसा जाल्यार तो हर एकल्यांक एक अवकाश देवान दवरला जिवीत जोडून घेवचो. एक खाली कादेल रक्ते आसा, कोण येवन म्हजेर बसून हें जिवीत जोडून घेयत गी म्हणून अवकाश. आज म्हाका हांगा शिकवण दिला तो एक अवकाश म्हाका जिवितांत भितर वचूंक. जेजू क्रिस्त मात्र तुका भितर व्हरतलो आनी कोणूच तो अवकाश म्हाका दिला सोम्यान आज. देखून ह्यो अवकाश संदर्भ देवान दिला तुका आनी म्हाका ताजे सांगता बसचो उडचो जेवचो. जेजून सांगो ना की हांव खंयसर आसा थंय हांव येतलो आनी हांव खंयसर आसा थंयसर तुमकां आपोवन हें करूंक असलो एकवट तुजो आनी म्हजो ताजे थंय हाडूंक मोगळ भाव भयण्यानो. ह्या खातीर ताणें केला. मागीर फाटी वच बाय परत्यान उगडापणाच्या बुकाक. जैतेवंत जाल्ल्यांक जैतेवंत जाल्ल्याक मुजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचे हक्क म्हज्या सिंहासनार बसचे हक्क हांव दितलो. हांवें जैतेवंत जावन म्हज्या बापा बराबर ताच्या सिंहासनार बसून आसा. पळया हांगाय पळया निमाणी सभा 7वी सभा वय मू जैतेवंत जाल्ल्याक म्हणून आसा वय मू. जाल्लो म्हणून आसा गी, जाले म्हणून आसा गी ना. तूं आनी हांव विन्नर म्हणून घोशीत जावना. आमी आणखी ट्रॅकर आसा. पावलू बरी धांवनूच आसा. पावलून सांगलें न्ही की हांव धांवनूच आसा, म्हजी धांव संपयला म्हणून हांव सांगना. कित्याक हाज्या पयलीं एक पाद्राबान सांगलां शिकवणेंत देवी आसा, देवचारी आसा, तूंय आसाय आनी देवचार आसता पर्यंत तो तुका नाडटा की नाडिना नाडटा. देखून झुजोनूच रावोंक आसा हांवें आनी तुवें. जैतेवंत जाल्ल्याक म्हणटा जातेल्याक म्हणटा. आतां 7 साबांचें शिकवण आयकलें म्हणून आमी जैतेवंत जाला म्हण सांगना देव. आनी झूज आसा की ना. आतां हे डोरांत तुमी भायर वसा पळय कितलीं झुजां तुमकां येतात पळया. उलोवण्या रुपार, दोळ्या रुपार, दिश्टी रुपार, बोगण्या रुपार, चिंतना रुपार कितलीं झुजां आमकां आसात पळया. ह्या सर्वांत आमी जैतेवंत जावन वचोंक आसा. देखून जैतेवंत जाल्ल्याक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचे हक्क हांव दितलो. यब्बा न्ही गे. एक कसले एक भाग पळया मोगळ बाबडीनो. ताजें सिंहासन तुका आनी म्हाका दिता म्हणटा. सीट सोडूंक कोण न्ही तयार ना. सोमी मात्र घालतो. तो म्हणटा म्हजें सिंहासन हांव सोडतलो, त्या सिंहासनार हांव तुका बसयतलो म्हणटा. पळय आमी आयकव्या किर्तनाचो मागीर पाटयो किर्तनाचो बुक वसर 110 पयली वळ वाच. दावीद राय एक उतार बरयता सोम्या विशांत. Psalm 110 verse 1 वाच. सर्वेस्परान म्हज्या सोम्याक सांगलें, सर्वेस्परान म्हज्या सोम्याक सांगलें म्हज्या उजव्याक बस म्हणून. कितें म्हणटा सर्वेस्परान सोम्याक कितें म्हणलें म्हज्या उजव्याक बस म्हणून. आतां जेजूच म्हणटा आमी लुकाच्या वांजेलांत आयकूया. लुका सवांजल अवस्वर 22 वळ 60 आनी 9 आमी आयकूया. लूक चॅप्टर 22 वर्स 69 आमी आयकूया. कितें म्हणटा जेजू. ह्या फुडा मनशा पोत सर पदवेदार देवाच्या उजव्याशीन बसून आसतलो. हांगा बसून आसतलो म्हणला वय मू. दाविदानी म्हटलें म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पर उजव्याक बसयतलो म्हणून. जेजून खुद्द म्हटलें हांव उजव्याक बसून आसतलो म्हणून. आतां तो बसून आसा की ना, बसला की बसून. मार्काचो वांजेल अवस्वर 16 वळ 19 आमी आयकूया. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 19 जेजूच म्हणटा पळया. अशें तांच्या लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजू सर्गार उबान घेतलो. थंय देवाचे उजवे कुशी ताणें बसका घेतली. खंय आसा तो आतां. देवाच्या उजव्या कुशीन ताणें बसकाक घेतला. आनी आमी ह्या क्रिस्ताक आयकून ही सुवार्ता सत मानून आमी जैतेवंत जाता जाल्यार ताजे बराबर सिंहासनार बसचो हक्क आमकांय ताणें दिता म्हटला. हाज्या प्रास वर्ती ग्रेस काय आसा गी, भाग आसा गी ना मोगळ भावा भयण्यानो. कांय वर्ते ना. रियल डॉलर आनी कितें आसात पळया पावंड कांय न्ही हाज्या मुखार. या पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 3 22 वेळ आमी आयकूया. 1 Peter चॅप्टर 3 वर्स 16 आमी 22 आमी आयकूया. 1 Peter 3 वर्स 22. ओ जेजू क्रिस्त सर्गार गेला आनी देवाच्या उजव्याक बसून आसा. बसून आसा. आणखी जाय की तुमकां उतरां. आणखी कितलीं उतरां आसात. 1-2 साक्षी न्ही, जायत्यो साक्षी आसात. हेब्रांक बरयलें पत्र अवस्वर 1 3 वळ आमी आयकूया. हिब्रू चॅप्टर 1 वर्स 3 वाच. ओ पूत आपल्या बापाचे महिमेचो परजळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांबाळता. मनुष्यकुळाचे पाताक धुवन काडतस. तो आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. सर्गी महिमेवंत जावन बापाच्या उजव्याक तो
बसोन आसा. या हेब्रांक बरयलें पत्र वस्वर 10-12 वेळ आमी आयकुया. हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 12 वास. पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पथका खातीर चोर काळांच्या पथका खातीर एकच बलिदान भेटयले एकच बलिदान भेटयलें आणि तो आता देवाच्या उजव्याशी बसला. आणखी आसा, आणखी जायत्या कडेन बरोवन घाला. एक 3-4 आमकां 3 साक्षी परोवंक पावना न्ही गे. जेजून म्हणला न्ही गी 1 या 2 साक्षी जायची म्हणून. आतां 2 न्ही आमी 5 आयकले वय मग आणखी आसा. हांव कित्याक सांगता, आमकां हे भाग आसा मुगाळ भाव भयण्यानो. आमकां हे भाग ताणें फावो केला. तुमी जैतेवंत जाल्यार म्हज्या बापाच्या उजव्याक हांव बसला आनी म्हज्या सिंहासनार तुमकां हांव बसोवंक दितलो म्हणून. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या संवसारांत ह्या ग्रेस्तकाय, ह्या दुडू, ह्या भांगार, ह्या कितें आसा पळय ह्या ते तात्कालीक वय मू ते शाश्वत गी न्हय. ते शाश्वत न्ही, ते तात्कालीक. दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर आमी हांगा जिवोवच्या खातीर आमकां शिकापी जायची, इल्लेशें दुडूय जायची, इल्ली ग्रेस्तकाय जायची, घर जायची, कारां जायची, पुरां जायची. पूण आमच्या दिसपट्ट्या जिवनाक मात्र हें कितेंच आमकां देवा मुखार देवाच्या मुखार ह्या सर्गार होरिना मुगाळ भाव भयणीनो. देखून मुणयो बुकांत आमी आयकुया. आमी कितें करया, मुणयो अवस्वर 15 ओळ 16 वास, प्रवो 15 वा 16 आमी आयकुया. भरपूर ग्रेस्तकाय हां. आणि ताचे बराबर हुस्को आसचे प्रास. भरपूर ग्रेस्तकाय आनी ताचे बराबर हुस्को या खंत आसचे प्रास. थोडी ग्रेस्तकाय थोडी ग्रेस्तकाय आणि ताचे बराबर सर्वेस्पराची भिरांत आसची बरी. वैगी न्हय. हांगा एक भाव आसा न्ही दुर्बळो तो. 5 दीस कुली कामाक वेता, मागीर 1 दीस रेतेरीक येता. या 6 दीस कुली कामाक वेता, 1 दीस रेतेरीक येता. थोडी भाव भयणी तुमी आसात, 1 दीस तुमचे आंगड शॉप बंद करून तुमी येतात वय मू. मोगाळ भाव भयणीनो, हें गरजेचें. थोडी आवय बापाय आसात, आपल्या भुरग्यांक इस्कालाक रज्जा घालनांगा हाडटात. हांवें सुमार आवय बापायक विचारलां, बाई आज भुरग्यांक इस्काल नांगी. इस्काल आसा ब्रदर, रज्जा घाला ब्रदर. कित्याक म्हळ्यार ते शिकापच तांकां जिवीत दिना. मदें मदें तांकां देव भिरांत देवाची उतरी जायची ब्रदर म्हणून. तशीं भाव भयणी आसा दिनांत तुमच्या मदें बसोन आसात. ही ग्रेस्तकायच आमकां राखना, देव भिरांत ही देवाची वळख जाल्ल्या वरवीं आमकां राखता म्हणून. देखून ते मुणयो बुकांत एकलो मागणें करता न्ही गी. मुणयो बुक वस्वर 30:8 गी. 30 वर्स 8 वास बाय. कपटपण आणि फोटी आं. म्हजे तावन पयस दवर. कपटपणी म्हाका नाका, फोटी म्हाका नाका. इन्नर रिलींग रेतेरी केला तुमकां कळटलें. बाबा रिक्सानाची शिकोवण आसा कपटपण म्हणून. त्या वरवीं तुमकां कळटलें. हां. जावं दुबळीकाय जावं दुबळीकाय. जावं ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका. पळया, ग्रेस्त जायचे जाल्यार इल्ले कपटपणी जायचे, इल्ले फोटी जायचे नाका. जाय वय मू. त्या खातीर तो म्हणटा इग्रेस्त काय म्हाका नाका, कपटपणी नाका, पोटी मारूंक नाका. म्हाका गरज आसा ते खाण मात्र दी. म्हाका गरज आसा ते खाण मात्र म्हाका दी. पळय हां. नांतर हांव दोशी जावन तुजो तिरस्कार करीन. वय सारकें जेवंक खावंक भलायकी बरी आसा जाल्यार मागणें कोणाक रितीर कोणाक न्ही गे. देखून देवान इल्ली ह्या संवसारांत खंत बेजाराय आनी दूख कितें दवरलां गी दवरूं ना दवरिला. आमी येता आज कारार उलोवन आसल्या. कारार एका भयणी आमी अशें उलोवन येतना एका भयणीन सांगलें, वय ब्रदर संवसारांत आसता पर्यंत खंत दूख आसता म्हणून जेजून तूं सांगला न्ही गी. म्हणटाना तिणें म्हणटाना मागीर हांवें म्हणलें, वय बाये खंत दूख आसता म्हणून बरयलां, पूण ती घोवा वरवीं गी, बायले वरवीं गी, कोणा वरवीं गी म्हणून कांय सांगलां गी जेजून. ती कोणा वरवीं ताव न्ही पुरो. देखून आसा मात्र. देखून हांगा ताचें मागणें पळया, म्हाका दुबळोय करिनाका, म्हाका ग्रेस्ती करिनाका, पूण दिसपट्टो ग्रास मात्र म्हाका दिल्यार पुरो. पळया ग्रेस्त काय वरवीं ते कपटपण येता, ह्या पोटी मारीचे, ह्या देवाक आमी विरोध रावाचे पडटा, ते नाका म्हणटा तो. देखून मोगाळ भावडीनो, आमी आज हेंच देवा लागीं मागया, हेंच आमचें मागणें जावं दी. जाय जाल्यार एक पावटी आयकुया निमाणें. पाऊल एक मागणें करता आमी आयकुया. एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 1 ओळ 15 वाच. एपेसांतल्या सभेक तो एक मागणें करता. कसलें मागणें तो करता, हेंच मागणें आमचें जावं दी, ही त्या सवा आमची जावं दी. या पासून सोम्यांचे सुतय तुमकां असलेल्या विश्वासा विशयांत आनी सर भक्तातय तुम्ही दाखयता त्या मायपासा विशयांत ऐकले तवळतावन तुमचे बसोत देवाक आमी कळनासतना अर्गां दिता आनी आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास काडता. पळय ताचे मागणें कितें आयका, उगडास काडता. कसलें आमच्या मागणें सोम्या जेजू क्रिस्तचो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळच्या खातीर जानवाईन भरता तो आनी आपले दर्शन दया करता तो पवित्रत्म तुमकां दिव म्हूण आमी मागता. पळया, एक तुमकां देवाची सारकी वळख मेळोवन दी, देवाची जाणवाय मेळोवन दी आनी देवाचो पवित्रत्म मेळोवन दी. ह्या तेसावांच्या बॉक्सांत इंच मागणी येवं दीत. हांव आतां सुमार बुधवार आतां ती मागणी वाचता. बायल ना, किडनी ना, घर ना, पेपर ना, इंत मागणी येतात. पण पावलूची मागणी आमी मागया आनी देव मोगाळा भावडीनो हेंच भाग तुमकां पाव करून दे म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी
आमेन.